नमस्कार. आयच्या या खाशेल्या अपडेटीक तुमकां सगळ्यांक येवकार. आज आमी कोविडाचो विशय सदांच घेतात, पण आज एक नवीन विशय जो आयला आनी जंय इंडस्ट्री फर्स्ट टायम उघडपणान उलयल्या की ज्या रितीन सरकारान उतर दिल्लें आनी ज्या रितीन ऑन ग्राउंड गजाली जातात त्यो बिझनेस फ्रेंडली नात म्हणून. आनी आयच्या परिस्थितींत जेन्ना इतली मंदी आसा, प्रत्येक बिझनेसमॅन स्ट्रगल करता, तेन्ना जो आदार मेळपा जाय सरकारा कडच्यान तो कित्याक मेळना आनी इंडस्ट्री भितर इतल्या उक्तेपणान उलोवपाची ही भावना कित्याक आयली. आमचे बरोबर गोवा स्टेट इंडस्ट्रीज असोसिएशनाचे कोचकार बाब आसात. कोचकार बाब, वेलकम टू द शो. सगळ्यात पयली गजाल, इट इज व्हेरी अनलायकली ऑफ यू टू बी सो आउटस्पोकन टुवर्ड्स दी गव्हर्नमेंट. कितें अशें की इतली उलोवची पडलें आनी कित्याक लागून इतली घालमेल जाल्या सध्या? कितें जालें पळय, तुमकां खबर आसतलें, रायट फ्रॉम बिगिनींग हो सरकार आयला तेन्नाच्यान आमी सरकाराक सपोर्ट करता. कोविड जावं, हांगा मायग्रंट लेबराचो इश्यू जावं, कसलो इश्यू जावं, आमचो फूल सपोर्ट गव्हर्नमेंटाक आसता. गेल्या एक वर्सा पासून सीएम एक अनाउन्समेंट करता, आपूण 30 दिसा भितर सगळे परमिशन दितलो, हें दितलें, पण एक्चुअली ग्राउंड रियलिटीचेर कांयच जायना. आनी कितें जाता, म्हाका इतले लोकांचे कॉल येता, बाबा आपलें काम आसा, आपण इतले दीस जाले अप्लाय केला, अजून कांयच कळना, कितें करूं. अशा परिस्थितीन ह्यो गोश्टी येवपाक जायना म्हज्या हिसपान. कोविडाक आमी फायट करताच, पण बाकीच्यो गजाली आसा पळय त्यो स्मूथ जावपाक जाय गव्हर्नमेंटान. कोणाक एनओसी जाय, कितें जाय, ताका आडखळ येवपाक जायना. मेजर गजाल पॉयंट खंयचे जे तुमकां सरकारान करता म्हणून सांगले पण अजून मेरेन जाल्ले ना, जे डे टू डे फंक्शनिंगाक त्रास करतात? आतां पळय, इज ऑफ डुईंग बिझनेस आमी कितले, हांव जेन्ना जीएसआयचे हें घेतला तेन्नाच्यान हांव उलयतां. कित्याक जीआयडीसीन आमकां, बिकॉज इट इज अ लीज रेंट फ्रॉम जीएसआय, आमचो रेग्युलर कॉन्टॅक्ट आसता. आमकां कोणाक एनओसी जाय पडटा, कोणाक सबलीज जाय पडटा, कोणाक ट्रान्सफर करची पडटा प्रॉपर्टी, मागीर कोणाक एमाल्गमेशन करचें पडटा, कोणाक कंस्ट्रक्शन लायसन्स जाय पडटा. ह्यो सगळ्यो गजाली आसा पळय, हाका टायम फ्रेम आसा एक्चुअली मेन्शन केल्ली, पण त्या टायम फ्रेमीन ह्यो कसल्योच गजाली जायना. आनी तुमी पळयलां आसतलें, इज ऑफ डुईंग बिझनेस रँकींग 24 पावला. इतले हे घेवन पासून 24 वयर गोंया म्हणल्यार इट इज नॉट अ गुड सायन. नवे कोण इन्व्हेस्टर आहा ते पयलीं चिंततले हांगा येवपाक. सध्या एक गंभीर मुद्दो जो तुम्ही काढला तो आयडीसीच्या फंक्शनिंगाचो, आणि आयडीसीची भितर सामकी करप्शन सुद्धा कशें चल्लां तें. व्हॉट इज हॅपनिंग देर? आनी एक बिझनेसमॅन जो बऱ्या इंटेन्शनान एक बिझनेस स्टार्ट करपा म्हणून वता, ताका कशी वागणूक मेळटा? पयलीं सध्या पळय, तांचें कितें आसा, तुमी आतां म्हणटा एक कोविडाचो सिजन दिला, ते कोणाकूच भितर घेना. जेन्ना तूं सबमीट करता पेपर सांगता ही मिटींग जावपाची आशिल्ली, तो बरो ना आलो, मिटींग जाली जाल्यार मिनिट्स टायप करपाक तांकां 1 म्हयनो लागता. मिनिट्स टायप करतकच तांकां ऑर्डर दिवपाक परत फॉलोअप करचें पडटा. आनी ह्यो गजाली जर तुमकां बेगीन जाय जाल्यार ते म्हणटा तूं एका मनशाक मेळ्ळा, ताका मेळ्ळा जाल्यार तुमचें काम बेगीन जातलें. सो बेसिकली तुम्ही म्हणटात की ज्या जाग्यार इज ऑफ डुईंग बिझनेस जावपाचें, थंय प्रत्येक कडेन डिफिकल्टी ऑफ डुईंग बिझनेस, आनी आयडीसी सारखे संस्थे भितर जंय हाजे पयलीं बी खूब करप्शनाचे आरोप जाल्यात, थंय सुद्दां सारखे कमिशनां फिक्स करून बसून बिझनेसमॅनाक त्रास दिवपाचे प्रकार चल्ल्यात. हय, आनी आतां ह्या परिस्थितीन तुवें कितें करपाक, म्हज्या हिसपान कितें पळय, ह्या परिस्थितीन आमी इतल्या त्रासान आसा, सॅलरी कशी कंट्रिब्यूट करपाची, इंट्रेस्ट कसो भरपाचो, हेच काळजी आसता. तातूंत भितर हे जर नवीन जर तुवें आडखळी घाली जाल्यार कशें म्हणून सर्वाय जातलें सांग. सादें परमिशन, आतां पळय, मदींच तो इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट काडलो, मागीर आतां नवीन फॅक्ट्रीज एंड बॉयलराचें हें काडलां, ताका परत फी वाडयल्या. सो हातून आमी करपाचें कितें? तुमी जर आमकां फायनान्शियली हेल्प करना जाल्यार एटलिस्ट आमकां सपोर्ट करा न्ही, आमी कितें करता त्रास तरी दिनाका, त्रास तरी दिवं नाका, हेच म्हाजें म्हणणें. आनी म्हजें एकूच म्हणणें कितें आसा की सीएमान मातसो हातून फुडाकार घेवचो. एक जाल्लें की इकॉनॉमिक रिवायवल कमिटी जाल्ली, ह्या कमिटीन रिपोर्ट सबमीट केल्लो,
सजेशन्स दिल्ली, सरकारान ती एक्सेप्टूय केल्ली, त्या दृश्टींतल्यान कितें काम जालां काय फक्त दोळ्याक उदक लावपाचो प्रकार जालो? कांयच जावना, त्या गोष्टीत कांयच जावना. इवन तुमकां खबर आसतलें IPB ताणें रिवॅम्प करता म्हटलेलें रोखडीच, आनी आमी इतलो टायम भितर घालून IPBचो नवो एक्ट तयार केल्लो अमेंडमेंट करून, आनी त्यो फायल आतां फक्त मिनिस्टर कोणा कडेन आसा खबर ना म्हाका, ती अजून क्लियर जावना. एटलीस्ट IPB सिंगल वनडे तरी करा न्ही तुमी. लोक न्यू बिझनेस घेवंक येता, तांच्यो फायली तुमी घेवन म्हयन्याच्या म्हयन्या बसप, दिस इज नॉट करेक्ट. करेक्ट. लास्ट बिफोर आय लेट यू गो, तुमकां सरकाराक जर आजचे घडयेक जर सांगपाचें जालें जाल्यार टॉप 3 थिंग्स खंयच्यो ज्यो एटलिस्ट ह्या इंडस्ट्रींतली उघडपणान उलयतकीर ताकतिकेन सरकारान करपाक जाय? वॉट आर द टॉप 3 प्रायोरिटीज दॅट यू वॉन्ट गव्हर्नमेंट टू डू? एक म्हणल्यार कितें, सगळे एक्टिविटी आसा पळय त्यो ऑनलायन करपाची, इंटर डिपार्टमेंटल कनेक्टिविटी जाय, आणि there has to be transparency in whatever the action that is being taken by the government. IPB strengthen करपाची, IPB ची डिसिजनां रोखडी घेवपाची, आणि खंयचीय डिसिजनाची गव्हर्नमेंटा कडेन वता पळय ताचेर सोक्षमोक्ष रोखडोच लावपाचो, ताची डिसिजनां रोखडी बेगीन करपाची, हेच म्हणणें. फाटले खेपे जेन्ना उलयल्ले तुमी एक सरकारा कडेन मागिल्लें की ह्या टायमार सुद्दां सरकार ज्या तरेन सगळे गजाली तुमकां चार्ज करता, ज्या तरेन रिलीफ्स कांय मेळनात, फायनान्शियल रिलीफ्स कांय मेळनात, हेय मुद्दे तुम्ही काडिल्ले. त्या दृश्टीन सरकारान कितें केलां काय ताजेरूय कांयच केल्लें ना? ताच्या भायर तांणी कितें केलां तेच म्हणटा हांव. ते ज्यो फी आशिल्ले पळय, आमी कितें म्हटलेलें एटलीस्ट 2-3 वर्सां आतां ते रिन्युअल फी बी काडपाची, पण आतां तांणी न्यू एक्ट काडला, तातूंत रिन्युअल फी 30% वाडयल्या. म्हणजे कितें करपाचें सांग? तुमी कमी करपाचें सोड, आसा ती दवरपाची सोड, वयल्यान तातूंत वाडयतात आनी कंडिशनां घालतात. म्हणजे इंडस्ट्रीक म्हणजे इनडायरेक्टली सांगप की तुमी वचा म्हणून, अशें जालें ना? बरोबर. आय थिंक एक गजाल कुचकर बाब, थँक्स अ लॉट फॉर जॉयनिंग विथ अस. म्हाका दिसता वी आर रनिंग दीस एट द टॉप ऑफ अवर सेगमेंट एकाच कारणा खातीर, कारण आज जितलो हेल्थाचो इश्यू गंभीर आसा तितलोच अर्थवेवस्थेचो इश्यू गंभीर आसा. बरोबर. ताजे कडेन जर सरकाराचो एटिट्यूड हो आसलो जाल्यार कितें जातलें प्रत्येक सामान्य गोंयकारान चिंतपाची गरज आहा. आज जरी इंडस्ट्रीज असोसिएशन हे इश्यूज काडटा, म्हजे दृश्टींतल्यान हे फक्त इंडस्ट्रीज असोसिएशनाचे इश्यू न्ही, हे सामान्य गोंयकारांचे इश्यू, सामान्य गोंयकारांच्या पोटापाण्याचे इश्यू. ही जाणीव म्हाका दिसता प्रत्येकाक जावप गरजेचें आहा. बरोबर बरोबर. जॉब जनरेशन जावपूच जाय न्ही. या अल्टिमेटली जॉब जनरेशन जावपाक सरकारा कडेन सध्या आसत्या कर्मचाऱ्यांक, सरकारा कडेन सध्या आसा त्या कर्मचाऱ्यांक रीण काडून पगार घालचो पडटा, आणि जर इंडस्ट्रीचेर जर ही पारी जर हाडली जाल्यार मागीर जातलें कितें? आय थिंक दॅट इज अ व्हेरी व्हेरी क्रुशियल. कुचकर, थँक्स अ लॉट फॉर जॉयनिंग विथ अस, कारण म्हाका दिसता हो पॉयंट ऑफ व्ह्यू इतल्याच सरळ आणि स्पश्टपणान लोकां मुखार वचपाचो गरजेचो आशिल्लो. थँक्स अ लॉट फॉर जॉयनिंग विथ अस. थँक्यू. हांव थंयच्यान मुखार वता. नेक्स्ट हांव वता लौकिका म्हऱ्यान. लौकीक, कितें आहा सरकाराच्या लेवलाचेर, प्रशासनाच्या लेवलाचेर आयची अपडेट? ओके प्रमोद, फक्त कोविड केसींचे एक पयलीं अपडेट दिता आनी मागीर फुडल्या पॉयंटाचेर वयता. पणजेच्यो म्हणजे तिसवाडीच्यो केसी 800 वयर पावल्या आता. टोटल केसी आता पर्यंतच्या गोंयांचे टोटल केसी काउंट केल्यार 30,000च्या वयर पावल्या, आनी डेथ 383च्या वयर पावले, 400क लागीं पावल्या एकदम. तितलीच कोविडाची अपडेट. म्हाका इंडस्ट्रीचेर आमी आतां पॉयंट घेतलेलो, तो जेन्ना विशय येयलो आमच्या मुखार, तेन्ना कोचकर बाबाचे स्टेटमेंट पावलो, तेन्ना आमी आयज हेची अपॉयंटमेंट घेतली IDCचे चेअरमॅन ग्लेन टिकलोची. तेजे प्रमाण आतां आमकां सीएम मेळ्ळे. सीएमाक आमी विचारपाचो प्रयत्न केलो. सो सीएम फास्ट सांगून गेलो की IDCचो कितें रिव्ह्यू आहा तो आपूण घेतलो म्हणपा लागलो ह्या बाबतीत. बट कोण उलयता तेजेर म्हणपा लागलो तो कोणाची कितें साधना ते मागीर कितें बडबडटा असो एक स्टेटमेंट केलो, आनी तो चलपाक लागलो वाटेक. ते खुबशे कोचकर बाबा म्हणले खुबशे सर्विसीसाक फी लागलेली आहा, कमिशनाचे हे लागलेले आहा. थोडे ग्लेन बाब म्हणटा आमी खुबश्यो गजाली ऑनलायन केल्या म्हणपा लागलो. 2000 वयर इंडस्ट्रीज हितून हे आहा, आनी ते सगळ्यो ऑनलायन, जसले रिजलँड भरपाक जाय जाल्यार कसल्यो कसल्यो सर्विस आहा ऑनलायन आहा, पण ऑनलायन कोण येना म्हणपा लागलो. ऑनलायन तेंचे जे ट्रान्सपरन्सी आहा ती कोणाक नाका, ते पेपर वर्कूच करता. हो एक मुद्दो मांडलो तेणी. दुसरे कोचकर बाब जस्ट बिफोर वी मूव अहेड, सरकार अशी म्हणटा की
सरकारान ट्रान्सपरन्सी केले आणि बिझनेसमॅनाक ट्रान्सपरन्सी नाका म्हणून इज दॅट द आर्ग्युमेंट ऑफ द गव्हर्नमेंट? ग्लेन बाबान अशेंच म्हटलें, पर्रीकरान एकदा इंडस्ट्रीक सांगलें केन्ना तरी की आपूण उदक तुमकां 10 रुपयान दितलो, ते 10 रुपया क्युबिक मिटर बी आसतले 10 रुपयांनी दितलो, जे आतां तांकां सद्या 25 रुपयांनी पडटा रॉ वॉटर. आनी पर्रीकरान स्टेटमेंट केलो, पण मागीर इम्प्लिमेंटेशन कांयच केलें ना. ते आतां इंडस्ट्री म्हणटा पर्रीकरान तेन्ना स्टेटमेंट केल्लो त्या रेटीनूच आमी भरतले. एक्चुअली डिसिजन जाल्लें ना आयडीसीचें, की ऑन पेपर ते डिसिजन जाल्लें ना. सो आयडीसी म्हणटा हांगासर की आमकां उदक WRD दिता 20 रुपयान, 5 रुपया आमचो 5 रुपया तेंचे काडटा ते आयडीसीचे सगळे मेंटेनन्स करपाक, आनी 25 रुपयान आमी इंडस्ट्री दिता. जर WRD 20 दिता आमी हांकां 10 कशें दितले काय म्हणून. आनी थंय खूब पेंडन्सी आहा, 3 कोटी सुमार इंडस्ट्री कडल्यान पयशे येवपाचे, तेजे म्हाका नोटीसी केल्या. त्या लागून एक वेळ हो स्टेटमेंट इंडस्ट्री कडल्यान येयलो आसतलो अशें बी जावंक शकता. म्हणजे आमकां सगळे आतां ग्लेनाक विचारपाक म्हटल्यार प्रेस कॉन्फरन्स स्टार्ट जाल्या उपरांत हे इंडस्ट्रीचे पॉयंट जाले. म्हादयचेर सांगपाचें, म्हादयचो जो विशय आसलो, म्हादयची खारसाण पावसान टेस्ट केली, तेका आमी सीएमाक विचारले की पावसान टेस्ट केली, परत एकदा टेस्ट करतले काय म्हणून, वा रिक्वेस्ट करतले. जाल्यार तेणें मंत्री जावडेकर आपणेच पत्र बरयल्लें खारसाण टेस्ट करा म्हणून. जावडेकरान सांगलें रोखडीच टीम धाडटा म्हणून. तेका मागीर दुसरें लेटर म्हणटा सीएम आपल्याक गेला तेका की बाबा आतां करता करा, पण आतां करपाचो टायम न्हू, आपल्याक ती गिमान जाय म्हणून. फक्त ते टेस्ट केली इतलेच केले, आपले सेकंड लेटर पावले ते मुखार येयले ना म्हणपा लागलो तो. पण तेणी जेन्ना टीम रोखडीच धाडटा म्हटली तेन्ना आपणी ताका सेकंड लेटर बरयला म्हटला तो, म्हणटा तो की आपली बाबा एप्रील मेयान टेस्ट करपाची गरज आहा म्हणून. सो ते जातलें म्हटलं तेणी. एक 2 अपडेट इतलेच अपडेट आसले. थँक्स अ लॉट. म्हाका गोंयकाराक एकच गजाल सांगपाची आसा की हांगा आयडीसी अशें म्हणटा, इंडस्ट्री अशें म्हणटा, ह्या कबड्डी भितर गोंयकार आउट जावचो न्ही. कारण अल्टिमेटली जशें आमी सुरवातीक सांगिल्लें, इंडस्ट्री सारकी चलप आनी ती बी सद्याच्या परिस्थिती भितर ज्यो इंडस्ट्री गोंया भितर आसात त्यो सारकी चलप हें अत्यंत गरजेचें आसा. आनी ताजे खातीर जें कितें करपा जाय तें सरकारान करपाची गरज आसा. कारण जर तो सेक्टर जर डिमोरलायज जालो आनी सद्याच्या अर्थवेवस्थे भितर, जाल्यार गोंयकारांचेर कितें पाळी येतली हें चिंतल्यार सुद्दां भंय दिसता. म्हादयचो इशू तर कांय उलोवपाचेंच ना. कारण जर इतलो घोग्यांनी पावस पडटना जर येवन आमी सॅलिनिटी टेस्ट करतात, जाल्यार ती टेस्ट आमच्या आंगार आयले शिवाय आनी कितें जातलें, ते टेस्टीच्या रिजल्टांनी गोंय व्हांवन वतलें. ही सादी गजाल. आज मुख्यमंत्री म्हणटा की आपणे परत पत्र बरयलां की आतां केलां परत एक मार्च एप्रील म्हयन्याक करा म्हणून. आय थिंक हे फाटल्यान लागून ही करून घेवची पडटली, बिकॉज दॅट इज द डेटा दॅट इज मोर रिलायबल. इतली घोग्यांनी पावस पडटा तेन्ना सॅलिनिटी टेस्ट करून जो रिजल्ट येतलो तो खंयच्याच वटेच्यान सायंटिफिकूय आसचो ना आनी गोंयच्या फावरादूय आसचो ना. आय थिंक दॅट इज व्हेरी क्रुशल. थँक्स अ लॉट लौकीक. हांव महेशा म्हऱ्या वतां. पावसाचो विशय आयलाच. आनीक महेश, कितें आयकूं येता पावसाचें? पावस आज मदीं काल मातसो आसोर घेतलो, आज परत घोग्यांनी पडटा. वॉट आर यू हियरिंग? आनी एज फार एज आय नो, पावसानूय ह्या वर्साक तुगेलो एक विक्रम केला. प्लीज गो अहेड अँड टेल अस अबाउट इट. प्रमोद, एक 5 दीस उरले म्हणजे ऑफिशियल एंड ऑफ मॉन्सून जावपाक. आणि पावसाचो आता जो म्हणजे रिकॉर्ड आता 162 इंच जाल्लो आसा पावस. आयज मेरेनचो सेंचुरीतलो इतलो पावस इतलो गोंयान पयलीं केन्ना लागिल्लो ना. आणि एक 160 लागिल्लो 1961 त्या वर्सा, आणि त्याच्या उपरांत आता 162. दुसरे म्हणजे प्रमोद, फाटल्या दिसांनी आमी पळयता जाल्यार पेडण्या म्हणटात तो हायस्ट पावस पडला 193, आणि मुर्मुगांव म्हणटात तो सगळ्यात कमी पावस पडला 137 इंचीस. प्रमोद, आणि एक गजाल म्हटल्यार सगळ्यात हायस्ट जो पावस पडलेलो तो 54 इंच 17 जुनाक, आणि 52 इंच सप्टेंबर 22 पडिल्लो, आणि 51 इंच ऑगस्टान पडिल्लो, म्हणजे 11 तारखेक. सो फाटल्यात आणि एक 4-5 दीस उरल्या प्रमोद. पळय आणि कितलेच पावस लागता. हालींच्या हालीं एक ना म्हणजे 40 इंच पावस एक्स्ट्रा म्हणजे लागिल्लो होतो. नॉर्मल परिस्थिती कितें? जस्ट टू गेट लोकांक एक फिगर वायज, स्टॅटिस्टीक वायज क्लॅरिटी दिवपाक, फाटल्या 100 वर्सां भितर ह्या वर्सा सगळ्यांत चड पावस पडला. हय, सेंचुरी. ते म्हणटात की फाटल्या 100 वर्सांक जितलो पडलो ना तितलो पावस ह्या वर्सा गोंयाक पडला. म्हणजे रिकॉर्ड हय 162 इंच जाला आतां. 160 हायस्ट आशिल्लो तो 1961, त्याच्या उपरांत 162. त्याच्या पयलीं लागिल्लो, पूण ते प्रमोद कशें 100 वर्सां पयलीं ते कशें मेजताले पळय ताचेर डिपेंड आसा ते.
करेक्ट. बट जितले आमकां खबर आसा जेन्ना सावन आमी मेजपा लागले तेन्ना सावन हो सगळ्यांत चड अशें आमच्यांनी म्हणपाक जाता. म्हणपाक येता. हय. आणि एक प्रमोद म्हणजे आयज हेल्थाची एक्चुअली मिटींग जाताली एक्सपर्ट कमिटीची, पण आयज जाली ना ती. आयज एक्चुअली शुक्रार पण आमी राविल्ले मिटींग जाली ना, सो हेल्थाची व्हडलीशी काय अपडेट ना. आणि एक गजाल म्हणजे 100 बसी ई इलेक्ट्रीक बसीस म्हणटात ते कदंबाक केंद्र सरकारान दिल्लेले आसा प्रमोद. थँक्स अ लॉट महेश. ह्या सगळ्या बोवाळा भितर म्हाका दिसता आज तूं दोन्ही बातमी ज्यो आयल्यात त्यो कायंड ऑफ लायट आनी बरी घेवन आयला. पावसाचो रिकॉर्ड, 100 इलेक्ट्रीक कदंबा बसी. सो थँक्स अ लॉट फॉर दॅट. हांव थंयच्यान मुखार वतां सावयो म्हऱ्यान. मडगांव कितें चल्लां तें पळोवया. सावयो, कितें आहा मडगांवची अपडेट, कोविडाची अपडेट, बाकीची अपडेट? सर आयज म्हाका अपडेट काय मेळना सर, पण जे PHCचे हे मेळ्ळा जे केसीस आहा त्योच सांगता. मारगांव सर 454 केसीस आसा. इथं मारगांव आनी फातोड्डा आहा. पाली 61 केसीस, कणसावली 149, चिंचिनी सर 51 केसीस आहा, लोतोली 96, नावेली 68 आणि कुर्तोरी सर 36 केसीस आहा. सर तशेंच आयकूंक येता की टेस्टिंग आतां खूब जालां आणि हेजेर लोड आहा म्हण टेस्टिंग करपाक. तर आनीक जी गोश्ट सांगपाक जाय ती की आयज एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान जे भुरगे जे 5 दिसाचे ट्रेनिंग आहले टू बी एज ऑपरेटर्स फॉर पॅडी हार्वेस्टिंग मशीन्स तांकां सर्टिफिकेट दिल्यात. आणि डेप्युटी CM आणि आमचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर बाबू कवलेकर हाजीर आलो सर. आणि तांणी सांगला की लास्ट टायम जेन्ना कोविड जाले तेन्ना खूब प्रॉब्लेम जाले, ऑपरेटर नासले. सो आतां तो म्हणटा आमचे गोंयचे भुरगे ऑपरेटर कशे हे मशिनाचेर काम करतले. तर तशेंच खूब पावस पडटा आणि लोकांची शेतां पाड पडल्यान. सो ताणें सांगलां जे लोकांक लुसकाण जाला तांकां ते भरपाई दितले म्हूण. तशेंच सर आतां दिसता येता मडगांव चडशे रस्ते पेड्या जाल्यात, चड पावस पडटा तेका लागून. ही जाली सर सालसेताची अपडेट. थँक्स अ लॉट सावयो. हांव थंयच्यान मुखार वतां फोंड्या. विवेक, कितें हांव अपडेट म्हाका दिसता फोंड्या आज राजकारणाकय बरोच रंग आयला. कितें घडलें नेमकें आनी बाकीची कोविडाची अपडेट? गो हेड. प्रमोद, आयज डेप्युटी चेअरपर्सनाचे इलेक्शन आशिल्लें फोंडा म्युनिसिपालिटीचे आणि दोग जाणांनी फॉर्म भरलेलो. म्हणल्यार एक BJP वटेंतल्यान आनंद नायक हांणी फॉर्म भरिल्लो. म्हणल्यार आनंद नायक, रितेश नायक आणि विलियम हे तिगूय जाण हालींच भाजपान प्रवेश केल्लो. ते उपरांत विश्वनीत दळवी हे चेअरपर्सन आशिल्ले म्युनिसिपालिटीचे. आणि डेप्युटी चेअरपर्सना लागून आनंद नायक हांणी फॉर्म भरिल्लो BJP वटेन. आणि अमिना नायक म्हणून MJPच्यान फॉर्म भरिल्लो. आणि बॅलेट पेपराचेर वोटींग जालें. आणि शॉकात अशें जालें की तांकां सगळ्यांक धाडलें की आनंद नायक जिखून येतलो म्हणून डेप्युटी चेअरपर्सन म्हणून. पण वेगळोच रिजल्ट लागलो आणि MJPची अमिना नायक ही जिखून आयली डेप्युटी चेअरपर्सन म्हणून. आणि तेजे उपरांत हे तांकां कळ्ळें की अजुनूय MJPचे आसा म्हणून, अस्तित्व आसा म्हणून म्युनिसिपालिटीन. दुसरी गजाल, गोवा DDच्या एक प्रेस कॉन्फरन्स जाली. तितूर तांकां 49 इयर्स कंप्लीट जाता आणि 50व्या वर्सान ते पदार्पण करता ह्या 2 ऑक्टोबराक. तेका लागून तेंच्यांनी वर्सभर विविध अशे कार्यक्रम दवरल्यात. तितूर मेजर असो प्रोग्राम म्हणल्यार एक मशीन तांच्यांनी मिल्को स्कॅन म्हणून एक घेवपाचें ठरयला. तितूर 82 लॅक्साचे जेजो खर्च आहा ते सगळे सेंट्रल गव्हर्नमेंट करता. आणि गोल्डन जुबलीच्या वर्सा 3 ऑक्टोबरच्यान जे पॅकेट्स येतले दुधाचे तेंचेरूय लोगो आणि पॅकिंग आहा ते सगळे चेंजीस जातले. आणि दुधाचो खपूय त्याच पद्दतीन वाडटलो अशें तांकां आशा आसा. तिसरी गजाल, आयच्यो कोविड केसीस जाल्यार 24 मेळ्ळ्या सगळ्यो. म्हाका दिसता खूब आंकडो कमी आसा, आयज बरें दिसता. आणि इंडस्ट्रीन मेळ्ळ्या त्यो 6 आसा. सो मेजर केसीस आहा त्यो मार्सेल 5 आसा, शिरोड्यात 3 आणि मार्दोळ 2. बाकी कडेन प्रत्येक कडेन एक केस मेळ्ळ्या प्रमोद. ही अपडेट आशिल्ली फोंडेच्यान. थँक्स अ लॉट विवेक. विवेक उलयता आमचे कडेन. आज म्हाका दिसता आयचो दीस बरो आसा, कारण मॉर्टेलिटी बुलेटिनूय आयला. आणि एक गजाल जी कळटा की इट इज नॉट लेस. एवरी डेथ इज अ ट्रेजेडी, बट कम्पेर्ड टू ऑल दीस डेज आज 3 डेथ जाल्यात. एक डेथ GMC भितर जाल्या आणि 2 पेशंट्स वेर ब्रॉट डेड. सो टोटल 3 डेथ जाल्यात. हो आयचो मॉर्टेलिटी बुलेटिन जस्ट नाव आमच्या हातां आयला. म्हाका दिसता जे ब्रॉट डेड आसा, आय थिंक अगेन अँड अगेन इट इज द सेम पॉयंट दॅट वी आर मेकिंग की टेस्टिंग वाडपाक जाय. आणि फर्स्ट सिम्पटम्स जाणवली की वचून प्लीज टेस्ट करून घेयात,
कारण जे ओरिएंटेशन ताजे उपरांत जाता, गायडन्स मेळटा दोतोरा कडच्यान, तो जीव वाचोवपाक खूप उपयोगाचो. कारण त्या मॉनिटरिंगांतल्यानच फाल्यां जर कांय डेंजर सायन्स दिसपाक लागल्यो जाल्यार तितली अर्ली ट्रिटमेंट इन्क्लुडींग हॉस्पिटलायझेशन जावपाक शकता. ताण आसा यंत्रणेचेर, बेड्स फूल जातात, एक एक करून फॅसिलिटी वाडोवची पडटात, बट हांगा जीवन मरणाचो प्रश्न आसा तेन्ना कृपा करून घाळपणां करनाकात. हांव थंयच्यान मुखार वतां, हांव वतां कल्पेशा म्हऱ्या. आज 70 भितर परत IITचो बोवाळ जालो, कितें घडलें नेमकें आनी हें प्रकरण मुखार खंय पावतलें. कल्पेश, कितें अपडेट? सर, फाटले कांय दीस 70 IITचे प्रकरणाक मातशें सर स्लो जाल्लें, मातशें सर थंड आसलें. फाटले 3 दीस मातशें सर परतून पॅटर्न उठलें इन सेन्स अशें आसलें की थंयसर डिमार्केशन सर स्टार्ट केलें आनी जेन्ना गोव्हर्मेंटान थंय वचून डिमार्केशन स्टार्ट केलें त्या गांवांतल्या लोकांकूय कोणाक खबर नासलें, पंचायतीकूय कॉन्फिडन्सान घेवंक ना, पंचायतीक कसले लेटर ना, पंचायतीक कसली एनओसी ना. थंय जेन्ना डिमार्केशन करपाक गेले तेन्ना थंयसर जॉयंट मामलेदार हजर आसली आनी जॉयंट लोक जेन्ना थंयसर येयले तांकां विचारपाक, तेन्ना जॉयंट मामलेदारान सांगलें की आपूण ऑफिशियल ड्युटीर आसा, ऑफिशियल आपूण सरकारी जमनीन येयला आनी सरकाराचें काम करता. तुमकां प्रायव्हेट मनशांक कोणाकूच थंयसर कसलोच रायट ना थंयसर इंटरफियर जावपाचो. जर इंटरफियर जायत जाल्यार आपूण नॉन अवेलेबल तेंचेर सेक्शन घालून तुमकां अरेस्ट करतले अशें म्हणून सांगलें. लोकांची तयारी नासल्या कारणान लोक थंयसर मातशे वगी रावले ते दिसा. तेंच्यांनी कोणी तरी झूक करून म्हटलें थंय की आपल्याक तुमी ऑर्डर आसा जाल्यार दाखय म्हणून सांगली. पूण थंयसर सर एक जोक जालो असो की ऑर्डर ते व्हॉट्सएपार ते दाखोवपाक लागले थंयसर ऑथॉरिटीज, कोणाच कडेन थंय सारकी ऑर्डर नासली. सो पण लोक कशे जाले, अरेस्ट करता म्हणटकच भियाले सर आनी तो सर पयलोच दीस जालो. दुसरे दीस मागीर सर तेंच्यांनी सर लोकांनी प्रायव्हेट एक सर्वे केला, जे गव्हर्मेंट सर कोणूच रिस्पॉन्स दिना तांकां. सगळ्यांक सर लेटरां बरोवन प्रधानमंत्री मेरेन तेंच्यानी लेटरां बरोवन मोकळी केली, कोणा कडल्यान रिस्पॉन्स मेळना म्हणून गांवच्या लोकांनी पयशे एकठांय करून सर प्रायव्हेट एक सर्वे केला थंयसर. आनी त्या सर्वेन कोणाचे थंय काजी आसा, कितली उत्पन्न आसा, हे ते सर्वेचेर आसा. सो थंयसर तांकां म्हटलें की तुमी सर्वे केला पळय, तुमचे गव्हर्मेंट स्टॅम्प आसा, हो गव्हर्मेंट असले आमी सर्वे एक्सेप्ट करचे ना. तरी पूण तेंच्यांनी काल येवन ती डेप्युटी कलेक्टराक सर्वे दिली आनी तांकां सांगलें की जर हे IIT करता, आमचो IIT अपोज ना, ती खंय तरी दुसऱ्या प्लेसीर शिफ्ट करा आनी जर हांगासर करता जाल्यार कितें तरी एटलिस्ट कोण तरी ऑथोरायज पर्सन किंवा कोण तरी पॉलिटिशियन कोण आपल्या कडेन येवंक जाय आनी उलोवंक जाय, इतली सर तेंची मागणी आसा. सो तेंच्यांनी काल थंयसर ते लेटर सगळे सबमीट केली आनी थंयसर थंयच्यान एक ल्हानशी रॅली काडली फ्रॉम डेप्युटी कलेक्टर ऑफिस टू शहीद स्तंभ वाळपय, थंयसर रॅली काडली. तेजे उपरांत आयज तिसऱ्या दिसा सर जे तेंचे सर एकच डिमांड आसली की डिमार्केशन जेन्ना तुमी करता न्ही ते कसलें काम स्टार्ट करच्या पयलीं आमच्या जेन्ना गांवांत येवन आमच्या जाग्यांचेर जेन्ना तुमी काम करतात, आमकां कॉन्फिडन्सान घेवच्या पयलीं तेन्ना तुमी मेळात आपल्याक आनी कितें तरी एटलिस्ट सांगात तुमी कितें आसा बाबा मेरिट्स एंड डिमेरिट्स ऑफ IIT आनी मागीर तुमी काम स्टार्ट करा. सो लोक आयज ते रस्त्यार आयले, म्हणजे सर्वे कोण करपाक येतले तांकां आडोवपाक, पण आयज सर्वे सर नासली थंयसर. पण लोकांनी स्ट्रिक्टली सांगलें की आमी हेच्या फुडें वगी रावचे ना, आमी मेल्यार सुद्दां करतलो. कांय लोकांची सर मागणी अशें उलोवणी आसले की जर आमच्याच गांवांत तुमी जर IIT करता जाल्यार आमकां पयलीं बॉम्ब घालून उडोवया, आमकां मारून उडोवया आनी मागीर तुमी IIT करात, जर तुमी सांगिनासतना करतात जाल्यार. अशा प्रकारची स्टेटमेंटां जाली सर थंयसर. आनी तेंच्यांनी सांगलें की सोमारा आपूण येतले, परतून सगळे लोक सकाळीं येतले आनी कोणाकूच थंयसर आमी अलाव करचे ना. सोशल एक्टिविस्टाचो एक बर्थडे आसलो सर आनी बर्थडे सेलिब्रेट करपाक म्हणजे एवरी इयर ती खंयच्या ना खंयच्या अनाथ आश्रमांत खंयच्या वचून करताली, पण ह्या वर्सा कोरोनाक लागून तेणें अशें चिंतलें की हरिजनवाडा मलपण हांगासर वचून बर्थडे करया आनी सर तांकां कितें नोटबुक्स आनी कितें कितें गिफ्ट दिलें. थंय सर आमी गेले तेंच्या वांगडा. थंय आमकां अशें कळ्ळें की थंयसर जी 10वीची भुरगीं शिकतात तेंचे कडेन सर अजून मेरेन इतलो सिलेबस कवर जाला, तांकां शिक्षणाक कांयच अजून मेरेन तेंच्यांनी सिलेबसूच कवर करूंक ना. कित्याक सर तर तेंचे कडेन मोबायलूच ना सर. मागीर सर आमी न्यूज केली, न्यूज करून सर आमकां सर एक बरी गजाल सांगपाची म्हटल्यार गोंयच्यान कितकेशेच आमकां कॉल आयले की आपूण आपलो मोबायल डोनेट करता, आनी सर एक बरी गजाल म्हटल्यार विश्वजीत राणेन फोन करून सांगलो की ते 3 भुरग्यांक घेवन आपूण मोबायल डोनेट करता आनी त्या भुरग्यांक दिल्ले आसा अशे मोबायल. अशे सर खुबश्यो गजाली आसा 70 तालुक्यान जे सर अजून मेरेन सर काळखान गांव आसा, एब्सोल्युटली डेव्हलपमेंट जावपाची गरज आसा. आनीक सर गजाल म्हटल्यार जे आतां लौकिकान सांगले की खारसाण उदकाची जर टेस्ट करपाक जर आयले, जेन्ना ते आयले तेन्ना सर आमी राजन केरकारा कडेन उलयल्ले आनी खारसाण उदकाची म्हणजे स्टोरी फॉलोअप करपाक लागून हांव उलयल्लो तेंचे कडेन. ताणें सांगलें की ह्या म्हयन्यान घोग्यांनी उदक व्हांवता जाल्यार ते टेस्ट करून कांयच फायदो ना. ती जर टेस्ट जावंक जाय जाल्यार मे म्हयन्यानच जावंक जाय अशें तेंच्यांनी सांगलेलें आमकां सर. आनी एक गजाल सर म्हटल्यार 100 वर्सां पयलीं सर असो पावस पडलेलो आनी आतां 100 वर्सां उपरांत जो पावस पडला म्हणटा न्ही
सत्तरी तालुक्यान सर वर्साक एक फावट अशें आसता की जी बुट्टी येता आनी सगळे बागायतदारी बागायत म्हणटा शेतां सगळे काबार करून वयता. तर कितलीशीच फाटली वर्सां लुकसाण भरपाईक लागून शेतकरी सर अप्लाय करता अर्ज, पण म्हाका दिसना सर हे अप्लाय करता आनी जाग्यार पडटा. ह्यो सर गजाली कितकीशीच वर्सां जाली तश्योच अजून मेरेन जाग्यार पडना. तर कोविडाचे अपडेट सांगपाचे म्हटल्यार बिचोले तालुक्याचे अपडेट्स आहेत माझे कडेन आसा. बिचोले तालुक्यान PSC मये भितून हळडणवाडी 2 केसीस आसा, गांवकरवाडा 2 केसीस, माडेल चोडण 2, देवगिणी 2, वांयगिणी 2, पिळगांव 2, धबधबा 1, तारवाडा पिळगांव 1, PSC साखळी भितून गावठण 1, मायणा नावेली 3, मावळिंगतड 2, साखळी 2, देसाईनगर 2, कारापूर 4, आमोणा 3 आणि हरवळ 1 केस आसा. सत्तरी अपडेट सांगपाचे सर सत्तरीन आयज न्यू 12 केसीस मेळ्ळेले आसा. तेतून नाणूस 1, साट्रे 1, मलपण 1, नगरगाव 2 केसीस, केरी 2 केसीस, गावकरवाडा होंडा 1 केस, मावशी 1, होंडा 1, बिरोंडा 1, मोल्ले 1. पर्या मतदारसंघात 95 केसीस ऍक्टिव्ह आसा. वापय मतदारसंघात 75 केसीस ऍक्टिव्ह आसा आणि टोटल 170 केसीस आयज मेरेन सत्तरी तालुक्यान ऍक्टिव्ह आसा. थँक्स अलॉट कल्पेश. हांव बार्देजा वता. श्याम सुंदर फट्टे आसा आमचे बरोबर. श्याम, क्विकली कितें आहा बार्देजाचे अपडेट? प्रमोद, आयज कोविडाची जर अपडेट घेतली जाल्यार बरोबर सोडलेले आयज 5 PSC 112 केसी आहा. भितन म्हापसान 44 आसात, कलांगूट कोलवाळ PSC 14 आसात, शिवोले हितून 20 आसा, कांदोली 33 आसात, हळदोण्यान 1 आसा. हितून आतां म्हापसा अर्बन हेल्थ सेंटरा भितर करासवाड्यात 3 केसी जाल्यात, पेडेन 9 केसी आहात, शेटयेवाडा आनी धुळेर वाठारांत 5 केसी आहात, कुच्चले 5 केसी आहात, गणेशपुरी 1 आसा, आंगोड 1 आसा, अंचावाटान 3 आसा, खोर्ले 10 आसात, डांगी कॉलनी 1 आसा आनी आल्तिनो 5 केसी आसा. मागीर कोलवाळ अर्बन हेल्थ सेंटरा भितर कोलवाळ प्रायमरी हेल्थ सेंटरा भितर 14 केसी ह्या भितर कोलवाळे 1 आसा, नादोड्या 3 आसा, थिवी 5 आसात, सिरसय 2 आसात, कामुली 1 आसा आनी सेंट्रल जेलीन 2 केसी आहात. मागीर शिवोली प्रायमरी हेल्थ सेंटरा भितर 20 केसी ह्या भितर शिवोले 4 आसात, आसगांव 3 आसात, अंजुना 11 आसात, पर्रा 1 आसा आणि काणका 1 आसा. मागीर कांदोली PSCच्या भितर 33 केसी ह्या भितर सालिगांव सांगोळडा वाठारांत 20 केसी आहा, कलांगूट कांदोळेच्या वाठारांत 13 केसी आहा, म्हणजे 33 केसी आसा. आणि सगळ्यांत कमी आसा म्हणटा ते हळदोण्यान 1 केस आहा, ती पोंबुर्फ आहा. फक्त परवडची अपडेट मेळपाक मातसो टायम लागतलो म्हणून ह्यो बाकीचे 5 जाल्यार 112 आसात. हे जाले कोविडाचे. दुसरे प्रमोद, आता बाजारान ह्या दिसांनी आता जर हे मारली फॉड मारली जाल्यार भाजयेचो रेट इतको हाय जाला की जशी लॉकडाऊनच्या टायमार पासून अशी इतली रेट नासली, त्याच्या पेक्षा रेट जाला. कांदो आयज जो 20 रुपया 30 रुपया मेरेन असलो तो 60 रुपयान कांदो जाला. बटाटे तसोच 60 रुपयान किलो जाला. चिडकी जावं पापडी 100 ते 120 रुपयान किलो जाला. कॅबेज आणि फ्लावर बी जाल्यार 40 ते 50 रुपयान एक सांगतात. म्हणजे टमाट 50 ते 60 रुपयान किलो बाजारान आसा. बारीक मिरची 80 रुपयान किलो आहा. मागीर डब्बू मिरची 80 ते 100 रुपयान किलो सांगतात. लसूण 200 रुपयान किलो आहा. आले 120 रुपयान. भेंडे 60 रुपयान किलो आसा. मागीर वेलची केळी बारीक ती 80 रुपयान किलो आहा. मंडळची केळी तशीच. आणि तसेच फ्रुट्स आहा ते बीन बरेच वाढलेले आहा. कित्याक अप्पल पासून 200 रुपया 150 ते 200 रुपयान किलो. सबस्टेन्शियल बाकीचे तशे सबस्टेन्शियली म्हारग जाल्ले आहात. आय थिंक दॅट्स अ व्हेरी इम्पॉर्टंट पॉइंट. थँक्स श्याम. आज इंडस्ट्री वेल्यान आमी सुरवात केल्ली आणि खूप महत्वाचे इश्यूज आशिल्ले जे सुरवाती मांडल्यात, थंयच्यान ते वास्को मेरेन. आणि तातूंत भितर गोवा डेरी, IIT, पावसाच्यो सगळ्यो अपडेट्स आमी कव्हर केल्यो. हांव इतल्याचेर थांबता. थँक्स अ लॉट फॉर वॉचिंग दीस ब्रॉडकास्ट. वैद्यनाथ प्रुडंट. नमस्कार.